केरस्कर वॉर्ड नंबर 11 हांवें नॉमिनेशन भरलेलें. तो एस सी वॉर्ड आसलो आनी हांव शॉक इतलो जालो की म्हाजो एस सी वॉर्ड आसल्या कारणान लास्ट 2015 तो लेडीज वॉर्ड आसलो. हांव शुअरली गॅरंटेड आसलो इट वील बी अ लेडीज एस सी जेंट्सूच आसतलो म्हणून, पूण तेंच्यांनी लास्ट टायमूय लेडीज आनी आतां ह्या फावटी तेंच्यांनी एस सी लेडीज केले. हो म्हाज्या विरुद्ध अन्याय जालोलो आसा, कित्याक हांवें भरपूर मेहनत केलेली आसा त्या वडोन. जेन्ना तांकां कळ्ळें की हो विजयी जाता तेन्ना ही नाकालेली नाटकां घडून घाल्लेली आसा. हांव हेज्या विरुद्ध हांवें थरयलां की हांव हायकोर्टान पेटिशन फायल करपाचो आसा एन्ड आय एम गोईंग फॉरवर्ड विथ इट. हेंच म्हाका सांगपाचें आनी कांय ना. खंयच्या वडोवन वॉर्ड नंबर 11. हांव वॉर्ड नंबर 3. म्हजें नांव सिताराम रामचंद्र कानोळकर आनी हांव सांगूंक सोदतां. तर वॉर्ड नंबर 3 जेन्ना ओबीसी जालो तेन्ना ओबीसी वॉर्ड दवरलो तेन्ना हांवें कितें केलें, फॉर्म भरलें. फॉर्म भरना फुडें कितें हांवें कॅम्पेनिंगूय सुरवात केलें आनी बीजेपीची ही परिस्थिती आसली. वॉर्ड नंबर 3 तेंच्या कडेन म्हाजे ओपोजीट घालपाक कँडिडेट नासलो तेन्ना तेंच्यांनी एक वॉर्ड नंबर 4 एक कँडिडेट घातलो तिनान हाडून आनी वॉर्ड नंबर 2 एक घातलो. तेंची इतली परिस्थिती वायट आसली की तेंकां वॉर्ड नंबर 3 बीजेपी कडेन कँडिडेट नासलो. आनी जेन्ना तेंकां हांव जिखता तरी इतलें करून तेंकां कळ्ळें हांव जिखता म्हणून. वॉर्ड नंबर 3 म्हाजो विजय हो नक्की, म्हाजो म्हाज्या लोकांक पयलें, म्हाजे सपोर्टर्स पयले, म्हाज्या लोकांक पयले बरोबर. आनी तेंकां जेन्ना कळ्ळें हांव जिखता म्हणून तेन्ना तेंच्या पांया खालची जमीन ना आली आनी तेंच्यांनी घाणेडे आनी बुरशें राजकारण केल्ल्या हो म्हाजो डायरेक्ट एसटी वॉट करून सोडलो. अशें राजकारण करचें ना हे इतिहासान केन्ना जावंक ना. अशें कॅम्पेनिंग करून कितें म्हणजे कॅम्पेनिंग करून हांवें इतलें इतलो लोकांचो प्रतिसाद मेळिल्लो तो तेंच्या काना पर्यंत गेलो आनी तेंच्या नालायकपण एकी केलें. ही धृत्त हें राजकारण, हें बुरशें राजकारण म्हणटा आनी ह्या ह्या गोश्टीचो हांव तेंचो निशेध करतां. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार सांगचें म्हणल्यार तेंच्यांनी खूब अशें वडांनी आपल्या मनशांक सांबाळ्या आनी आपल्या मनशांक जाय त्या जाग्यार बरे भशेन दवरल्यात आनी आमचो आपणाक नाका विरोधी कोण आसा पळय तेंकां तेंच्यांनी काडून उडयल्यात. तशें तांदळांसून फातर काडून उडयता पळय थंय उडयल्ल्या. हे इतिहासान पयले फावट घडलेलें आसा आनी हे केन्नाच घडचें ना. हे फक्त आतां बीजेपी सरकार आसा पळय त्या स्टेटींनी हे असल्यो गजाली घडटात. तुमचे फुडें आतां कितें शिकायचें? आतां आमचे फुडें म्हणजे आतां आमी कोर्टाक वयता, कोर्ट के डिसिजन दिता पळय तेचेर आमी आसतले. ऑलरेडी फायल केले तुमी? हय आतां करता तयारी, हा पेपर वर्क चालू आसा आमचे आनी आमी आतां कोर्टाक वयता. हायकोर्ट? हायकोर्टाक वयता आमी.